part was, this was a very important session, winter session, आनी सगळे मेंबर ऑफ पार्लमेंट आसा, आपणाच्या गांवचे कॉन्स्टिट्युएन्साचे इश्यूज घेवन येता. So I had also raised, I had put up 33 issues plus when the proceedings are going on. Now, surprisingly, this time it was the government which was disrupting. The government did not want the parliament to function, which was very, very surprising. आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा श्री राहुल गांधीजी आनी आमचो जो श्री के सी वेणुगोपाल आनी ते सगळे वचून स्पिकराक मेळोन literally pleading with him to ensure that the house should run, but somehow government was on the back foot. म्हाका दिसता because ते अडानीचे जे पळय केस आयले अमेरिकाक, they were worried that we will raise that and they didn't want the house to function. So that was surprise, which is actually a big loss to all of us when they don't allow the parliament to function. सदां म्हणटा opposition does not allow. Here opposition was pleading, how run the house म्हण. सो अनफॉर्च्युनेटली तशें आमी इशू खुबशे काडले गोंयचे. म्हाका जितले आशिल्ले तितले म्हाका इशू काडपाक मेवले. Captain, there were we hear there were some clashes also between MPs and a lot of controversy over the Ambedkar statement. How do you look at it now? पळय, it is a very, very sad thing की जी होम मिनिस्टर अमीत शहान जी स्पीच दिली, ताणें जे स्टेटमेंट केलो, आमचो जो फादर ऑफ कॉन्स्टिट्युशन आसा बाबा साहेब आंबेडकरजी, ताच्या बद्दल जो ताणें आपणाचे भितर कितें आसा तें हेट्रड दाखयली, very, very unfortunate, very unfortunate. म्हणजे ते फक्त तोंडारूच ताजी हें करता, फाट भितर कितें आशिल्लें ताजे तोंडांतलें आयलें अशें म्हणूंक जायनासलें ताणें. आनी ताणें तर माफी मागुल्लें काबार जावपाचें, but they are adamant, माफी मागिना. Captain, there was another issue about ST bill एक आहले. Somewhere in this बोवाळान ते pending उरले. So it was an important bill. How do you look at that ST reservation now? It is a temporary setback, I will say, for the ST community and for the state of Goa. Fortunately, जेन्ना एस टी बील टेबल जालें, ते लास्ट सेशनानूय टेबल जाल्लें आनी कांय कारण दिनासतना, रिजन दिनासतना सरकारान तें डिस्कशनाकूच हाडूंक ना. ह्या फावट आयलें आनी म्हाका पार्टी लिडरशिपान सांगलें, काँग्रेस पार्टीची leadership, that you will be the lead speaker म्हूण. सो एकॉर्डिंगली I prepared आनी हांवें जें पार्लमेंटान मांडलें, तुमी आयकलां आसतलें की एस टी समाजाचें जितलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें. कित्याक जेन्ना एस टी बील आयलें गोवा बद्दल, खुबशे एमपीनी म्हाका विचारलें की अरे, गोवा में एस टी हे. हांवें म्हळें, फाल्यां जेन्ना डिस्कशन घेता तेन्ना बारीक आयका. So immediately I modified my speech to tell them the great contribution of ST community in Goa, that they are the original settlers, मूळ गोंयकार म्हणटा ते ते. So after that they were also stunned की बाबा, इतलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा एस टी कम्युनिटीचें. सगळें जातकूच म्हाका दिसता ते पयर it would have been placed for passing or at least काल, but somehow BJP and the government were somehow reluctant. म्हाका लास्ट सेशनान मे बी म्हाका डावट लागलो, कित्याक तें हें करूंक ना, ह्याय फावटी करूंक ना. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता there is injustice done to the ST community of Goa. So will it be tabled in the next session or how does it function from now on? कित्याक दोन फावट हें जालें. कित्याक हांवें इवन उलयतना सारके फॅक्ट्स हाडलेले. 2013न यू पी ए सरकारान राज्यसभान मांडलेले ते आनी तीन फावट ते हांगा लॅप्स जाल्ले. जेन्ना गोंयांक धाडले तेन्ना गोंया बीजेपी सरकार आशिल्लो 2013न. तशेंच आमचो लेट पार्लमेंटेरियन श्री शांताराम नायक, ताणें हो प्रश्न हाडलेलो. म्हाका दिसता तो 4 ऑगस्ट 2016न तेन्ना ताणें मांडलेलो हो. सो आनी जेन्ना 2022न 10 डिसेंबर 2021 जेन्ना श्रीमती प्रियंका गांधी वाद्रा आयिल्ली केप्यां गांवांत, तेन्नाय तिणें प्रॉमीस केल्लें, आमचो सरकार येता, आमी हाडटले. तरी पूण आमी नासतनाय we have gone all out to support, but सरकारा कडच्यान कितें पॉझिटीव येना. Sir, आता one last question before I let you go is we have Opposing the double tracking. Today the plotting coordination has been coordinates have been plotted and tomorrow is the demarcation. So does the battle end here? So tomorrow, once the railway does their demarcation, works will continue. Does the battle end here or what is No, what do you battle want? Will continue. Even disaster management बिलाचेर जेन्ना हांव उलयल्लो तेन्ना हांवें सांगुल्लें that coal and double tracking is the biggest disaster for Goa. हे कोणाक लागून हाडटात हे? आमकां न्ही कांयच फायदो ना, गोंयकारांक कांयच फायदो ना, आमच्या स्टेटीक फायदो ना आनी आमचो पळय ट्युरिजम सेक्टर पळय आसा, that will be destroyed. Even काल I have been nominated by the Congress committee in the consultative committee of tourism and culture. So काल सांजची मिटींग जाल्या, बरी 3 आवर्स मिटींग जाल्या. तेन्ना आमचो जो ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा, भुपेंद्र सिंग यादव, ताकाय हांवें सांगलें की how can coal and tourism go together? ताका हांवें मोर्मुगांव जेटीचेर सांगलें, तुमी एका सायडीक सांगता ट्युरिजम हाडटात म्हूण, क्रूज शीप येतल्यो, आनी दुसऱ्या सायडीक तुमी कोल हँडल करतात. How can coal and tourism go together? So आमकां हो कोल नाका, आमकां कांय हातूंत ना, फक्त destruction. Even the officials who are there of the tourism department, top officials of India were there. They nodded in agreement with me. सो हे पळय कितें करतात ते जबरदस्ती, जस्ट because ते डबल इंजीन म्हणटा थंयच आमकां मार पडला पळय, तो वयर आनी सकल डबल इंजीन, डबल इंजीन म्हण कोणाक फायदो? हो सेम अडानी. आनी हांवें 6-7 वर्सां जालीं, पयलें आमी प्रेजेंटेशन स्टार्ट केल्लें तेन्ना हांवें म्हणलें, ज्या मनशाची एक हिंदीन आसा बुरी नजर, इवल I, जो गोंयचेर घालता तो नश्ट जातलो. आनी हे अडानी बद्दल म्हणलें, Adani has placed his evil eye on Goa for his own profit, for transportation of coal. We will not allow Goa to be converted into a coal hub. That's it.